हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आसा? बरी आसा न्हू? बरीच आसपा जाय. आमी बी बरी आसा. खूब दिसांनी ब्लॉग स्टार्ट केलो. खरेंच टायम मेळनाशिल्लो म्हाका. ह्या दिसांनी आमगे घरा काम बी चालू आशिल्लें. किचन बी आमगे तयार केला. सो किचन बी करपा काम चालू आशिल्लें आनी हॉलांनी पळय प्लास्टर पेंट बी चालू आशिल्लो. ताका लागून सो आतां म्हाका रांदपा बी जाय. कडी आसा, शीत करपा जाय, भाजी करपा जाय आनी आतां धाकटें बी आमगे न्हिदला जस्ट. ताका आतां न्हिदयला हांवें. आनी आमगे व्हडले बाय बी स्कॉलाक गेला, आमगे पप्पा बी कामाक गेला. मागीर फुडलो ब्लॉग कंटिन्यू करता. तोपर्यंत बाय फ्रेंड्स. आतां म्हगेलें सगळें काम बी जालें. आतां दनपारची देड जाला आनी आमगे बायेक हाडपाक पप्पा आमगे गेला. सो आमगे चिरमुली बी गेला तेज्या वांगडा. ताका न्हेसून बी धाडलें. दीदीक हाडपा वयता ते आतां ह्या दिसांनी. पावस आसल्यार व्हरना ताका. पावस नासता तेन्ना घेवन वयता. आयज मातशें पावसान बरें केलां हांगा. पावस ना तितलो. सो फ्रेंड्स, ही पळया आमगे भुरगीं येयली. तुमकां दाखयता. सो फ्रेंड्स, आतां आमगे जेवण बी जालें आनी दनपारची 3 जाल्ली आसा. तुमकां दाखयता. हे पळया 3:05 मिनटां आसा आनी आतां बाय आमची ट्युशना वचपाचो टायम जाला. 3 ट्युशन, 3 ती 5:30 मेरेन ट्युशन घेता. तेंगे हांगा लागींच घातला ताका. मी सांगलेलें हांवें एक ब्लॉकान ताका ट्युशनाक घातला म्हणून. सो राव दाखयता. फ्रेंड्स, इजन कशी आसा? बरी आसा आनी बरी जाता. आमी बी बरे आसा. सो आतां 3 जाला. हांव ट्युशना वयता आनी मम्मा आनी बाय घरांत आसतली. ट्युशना वचून 5 येतले. 5:30 येतले. सो हे पळया दीदीक बाय करपा धांवला. बाय म्हण दीदीक.